दाडाची वाडी धारगळे जाल्ल्या अपघात प्रकरणात नवे मोडण आयला। सुरवातीक अपघात कसो दिसपी हे प्रकरण आता खुनाचेर पावला। या प्रकरणात पुलिशेन दोग दुबावितांक अटक केल्या, जाल्यार एकलो फरार आसा। दाडाची वाडी धारगळे म्हालाची येरादारी करपी रिक्षान दुचाकीक फाटल्यान धक्को दिल्ल्यान दुचाकी चलोवपी देविदास उर्फ देवू कानोडकार हाका मरण आयिल्लें। हो अपघात आयतारा राती सुमार 12:30 जालो। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण देवू कानोडकार आनी म्हालाचे रिक्षेंतल्या 3 जाणां मदीं वाद जाल्लो। हेच तिडकीन रिक्षा चालक तशेंच हेर 2 जाणांनी देवूचो फाटलाव करून ताचे दुचाकीक फाटल्यान धक्को मारलो। ते उपरांत दुचाकी सयत सुमार 20-25 मीटर ओडून व्हेलो। हाका लागून देवू गंभीर जखमी जावन ताका जाग्यारूच मरण आयलें। अपघाता उपरांत तिगांयनी रिक्षा घेवन पळ काडिल्लो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मंगळाराक उत्तर प्रदेशांतल्या वाराणसींतल्यान लोकसभा वेंचणुकेची उमेदवारी अर्ज दाखल केलो। ह्या वेळार उत्तर प्रदेशाचो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ उपस्थित आशिल्लो। मडगांवच्या ओशिया कॉम्प्लेक्सात आशिल्ल्या बूट शोरूमाक फांतोडेर 3:30च्या सुमाराक अचकीत उजो लागलो। ह्या घडणुकेची म्हायती मेळटाच उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थळार वचून उजो नियंत्रणात हाडलो। हो उजो शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान लागला आसूं यें असो प्राथमीक अदमास उक्तायला। बेतोडा दत्तगड काजरवाड्याच्या थळाव्यांनी उदकाचे समस्ये आड आवाज काढून धारगर मोर्चा व्हरपाची शिटकावणी दिल्ली। सोमाराक भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यान सांजे मेरेन उदकाची पुरवण करून दितले अशें सांगिल्लें। ते प्रमाणे उदकाची पुरवण सुरू जाल्ली आसा। उदकाचो प्रश्न सुटिल्ल्यान घागर मोर्चा रद्द केला अशें थळाव्यांनी सांगलें। गोंय शालांत मंडळाच्या 10वेचो निकाल फाल्यां 15 मेक सांजेच्या 5:30 वरांचेर जाहीर करतलो अशी माहिती मंडळाचे अध्यक्ष भागीरथ शेटयेन दिल्या। ह्या वर्सा 19,557 विद्यार्थी हे परीक्षेक बशिल्ले।
बांबोळे जाल्ल्या सिलिंडर ब्लास्टात 10 ते 12 झोपड्यांचो लासून गोबर जालो. ब्लास्ट जालो तेन्ना झोपड्यांनी कोणूच नाशिल्लो. देखून कोणाकूच दुखापत जाली ना. घडणुकेची म्हायती मेळटकीर उजो पालोवपी दळान बेगोबेग धांव मारून उजो नियंत्रणात हाडलो. शाळेच्या वर्गाच्या परवानगी वयल्यान आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांचेर केल्ल्या आरोपाच्या फाटभुंयेर आदले आमदार नरेश सावळ हांकां आतां कायदेशीर कारवायेक तोंड दिवचें पडटलें. नरेश सावळ हांचें आवाहन स्विकारलां अशें स्पश्ट करीत दोतोर शेटये अध्यक्ष आशिल्ल्या शिक्षा विजन संस्थे वतीन नरेश सावळ हांकां कायदेशीर नोटीस धाडल्या अशी माहिती शिक्षा विजनाचे सरचिटणीस दिलीप धारगळकर हांणी आमदार समर्थकांनी घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिल्या. गोयचे सुपूत आशिल्ले बिहारचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर हांणी मंगळारा शिरगांवां श्री लयराई देवीचें दर्शन घेतलें. राज्यपाल आर्लेकर अंदू श्री लयराई देवीचे जात्रे दिसा शिरगांवां पावूंक नाशिल्ले. मात लयराई देवीचेर खूब श्रद्धा आशिल्ल्यान तांणी मंगळारा शिरगांवां वचून देवीचो आशिर्वाद घेतलो आनी समेस्त जनतेचें कल्याण आनी राखण करचें अशी मागणी केली. थिवी स्टेशना लागसार एर्नाकुलम ते अजमेर मारुसागर एक्सप्रेसीच्या ब्रेक बायंडिंगाक उजो लागिल्ल्याची घडणूक घडली. कोकण रेल्वे पुलीस कॉन्स्टेबल विशाल केरकर, वसीम शेख हांच्या सयत रेल्वे सुरक्षा जवानांनी फायर एक्सटिंग्विशराचो उपेग करून उजो पालयलो. ह्या घडणुकेत कोणाकूच दुखापत जावं ना. साकोर्डे पंचायतीच्या बट्टर तरडे धारगे वाठारांतल्या थळाव्यांक उदकाच्या समस्येक तोंड दिवचें पडटा. एके वटेन हर घर जल येवजणे खाला उदकाची पुरवण सगळ्यांक केल्या अशें सांगून सरकार गोंयकारांची फसवणूक करता असो प्रश्न आतां उपरासपाक लागला. हर घर जल पावला ही सरकारान केल्ली गोंयकारांची फसवणूक काय? दर दिसा गोंयच्या विंगड वाठारांनी उदकाची समस्या उपरासता. अशा वेळार करप तरी कितें? आदले वरी बायतले उदकाचेर अवलंबून रावपाची पाळी साकोडेच्या बट्टर तरडे धारगे वाठारांतल्या लोकांचेर आयल्या.
मुंबय जाल्ल्या वादळ वाऱ्याक लागून घटकोपरचो बरोच व्हड लोखणाचो जायरात तक्तो पेट्रोल पंपाचेर कोसळ्ळो. ह्या अपघातान आतांमेरेन 14 जाणांक मरण आयलां. हो तक्तो कांय खिणां भितर कोसळिल्ल्यान लागीं आशिल्लीं वाहनां आनी 100 परस चड नागरीक तक्त्या पोंदा सांपडले. ह्या अपघातान 74 जाण जखमी जाले. धारबांदोडेच्या गटविकास कार्यालयातलो कनिष्ठ अभियंतो फ्रँकलिन बार्बोजा कार्यालयात नासता म्हणून साकोर्डेच्या उपसरपंच शिरीष देसाय हांणी आरोप केला. संबंधित अभियंत्याकडेन उदरगतीच्या कामाच्यो फायल्स मंजुरी खातीर दिल्ल्यो. गटविकास कार्यालयात कितलेशेच फावटी मारून लेगीत अभियंतो केन्नाच कार्यालयात मेळना देखून उपसरपंचान नाराजी व्यक्त केल्या. 1 जून मेरेन उदरगतीच्या कामाच्यो फायल्स मंजुरी मेळना जाल्यार धारबांदोडेच्या गटविकास कार्यालयाक कुलूप लायतलो अशी शिटकावणी उपसरपंच शिरीष देसायान दिल्या. एके वटेन पावस जाल्यार दुसरे वटेन तापमानाचो उच्चांक. 2 दिसां पयलीं पावसान हाजेरी लावन गरमेन बेजारिल्ल्या गोंयकारांक मातशी थाकाय दिल्ली. पूण राजधानी पणजेन मंगळारा सगळ्यांत चड म्हळ्यार 36 डिग्री सेल्सियस तापमानाची नोंद जाली. अशें आसलें तरी पावसाची शक्यताय आशिल्ल्याचें हवामान खात्यान उक्तायलां. सोमारा राती पेडण्या वादळी वाऱ्या सयत पावस पडिल्ल्यान जायते कडेन झाडांची पडझड जाल्या. उगवे हांगा अनिल उगवेकर हाच्या घराचेर पिंपळाचें झाड पडिल्ल्यान घराचेर सुमार 40,000 लुकसाण जालें. उजो पावलपी दळाच्या जवानांनी झाड काडलें आनी येरादारी खातीर सुवात मेकळी करून दिली. सायपे कांदोळेच्या नॅन्सी डायस हांच्या घरात चोरी केल्ल्या प्रकरणा वयल्यान कलंगूट पुलिशेन याकूब मोंडल हाका पश्चिम बंगालच्यान अटक केल्या. दुबाविता कडल्यान 300 ग्रामाचे वट्ट 25 लाखाचे भांगर जप्त केले. दुबावित आरोपी कांदोळेच्या नॅन्सी डायस हांच्या घरात नोकराचें काम करतालो. घरांत कोण नाशिल्ल्याचो फायदो घेवन ताणें 27 एप्रिलाक घरांतल्यो 4 भांगराच्यो बिस्किटी फारावन पळ काडिल्ली. ह्या चोरये विशीं संबंदीत घरकान्नीन कलंगूट पुलिशेंत कागाळ नोंद करून तिच्याच नोकरान चोरी केल्ल्याचो दुबाव उक्तायल्लो. ते प्रमाण पुलिसांनी सांपळो रचून दुबाविताक अटक केली.
आजोशी मंडूरच्या डोंगरे वाठारांतली उदकाची पायपलायन कळमेल्ल्यान थंयच्या लोकांक फाटले कांय दिसां सावन दूषित उदक येतालें. डोंगरेर रावपी लोकांक ह्या दूषित उदकाचो बरोच त्रास जालो. कांय जाणांक उदकांत किडे मेळिल्ल्यान थळाव्यांनी भलायकी खात्याक कागाळ केल्ली. ह्या फाटभुंयेर मंगळारा आजोशी मंडूर पंचायतीचे बसकेंत पायपलायन बेगोबेग बदलपाची निर्णय घेतला. भौशीक बांदकाम खात्यान पोरण्यो पायपलायनी बदलपाचें काम सुरू केलां. म्हापशा मार्केटांत नो पार्किंग झोन वाठारांत पार्क केल्ल्या गाडयांचेर येरादारी पुलीस आनी पालिकेन कारवाय केली. नो पार्किंग झोनांत पार्क केल्ल्यो गाडयो येरादारी पुलिशेन उखल्ल्यो. म्हापशा पालिकेच्या वाठारांत नो पार्किंग झोनांत गाडयो पार्क करच्यो न्हय अशें आवाहन म्हापशें मार्केट असोसिएशनाच्यो अध्यक्ष साईनाथ राऊत हांणी केलें. एकोणीस मेच्यान मडगांवच्या होली स्पिरीट चर्चीच्या फेस्ताक सुरवात जातली. ह्या फाटभुंयेर मंगळारा मडगांव पालिकेच्या मुख्य अधिकाऱ्यान हेर सरकारी अधिकाऱ्यां वांगडा बसका घेतली. फेस्ताच्या फेरयेक घालपी स्टॉल उबारपा विशीं येवजण्यो आंखल्यो. फेस्ता खातीर उबारपी स्टॉला खातीर फी मातशी वाडयली अशी म्हायती मडगांव पालिकेचो मुख्य अधिकारी गौरीश शंकवाळकर हांणी दिली. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मंगळारा घरकान्नी सयत शिरगांवचे श्री लयराई देवीचे दर्शन घेतले. मुख्यमंत्र्यान श्री लयराई देवीचे जात्रेचे आनी कौलोत्सवाचे सगळ्या भक्तांक परबी दिली. मुख्यमंत्री दोतोर सावंत राज्या भायर आशिल्ल्यान अंदू श्री लयराई देवीचे जात्रे दिसा शिरगांवां पावूंक नाशिल्ले. मात लयराई देवीचेर खूब श्रद्धा आशिल्ल्यान मुख्यमंत्री दोतोर सावंत हांणी मंगळारा शिरगांवां वचून देवीचे आशिर्वाद घेतले. घरकान्न सुलक्षणा सावंत हांणी देवीची ओटी भरली. मंगळारा यश देऊलकार हो 16 वर्सांचो गोंयचो भुरगो वेंगुर्ला न्हावपाक गेल्ले कडेन बुडलो आनी ताका मरण आयलें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण तो खंय आपल्या इश्टा सयत न्हावपाक गेल्लो. हाचो फुडलो तपास सुरू आसा.
बार्देस तालुक्यातल्या रेवोडा गावांत आयतारा राती एका 32 वर्साच्या तरणाट्याचेर आदल्या दुस्मानकायेंतल्यान सुरी हल्लो जालो। एलिस्टर पुलिकल अशें ह्या तरणाट्याचें नांव आसा। ह्या हल्ल्यात एलिस्टराक बरोच मार लागलो। ताका उपचारा खातीर गोंय वैजकी महाविद्यालयांत भरती केलो। आदल्या दुस्मानकायेंतल्यान हो हल्लो जाल्ल्याचें ताच्या आवयन स्पश्ट केलें। एलिस्टराचेर हल्लो करपी हेडन फर्नांडिसाक कोलवाळ पुलिशेन अटक केल्या। गोंयांत बुधवारा म्हणजेच 15 तारखेक वादळी वाऱ्या सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा। वाऱ्याचो वेग 30 ते 40 किलोमीटर आसतलो। चडांत चड तापमान 34 ते 36 डिग्री सेल्सियस आसपाची शक्यताय आसा। नुस्तेकारांनी खोल दर्यांत वचचें न्हय अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या। पावस लागीं पाविल्ल्यान सांतिनेझ क्रिकाच्या नितळसाणेचें काम हातान घेतलां। ताज विमानता हॉटेला कडल्या पुला पोंदा शिमिटाच्यो पोतयो आनी खडी मांडून दवरिल्ल्यान उदक वचपाक आडखळ जाताली। सोमारा ह्यो शिमिटाच्यो पोतयो आनी खडी काडून उडयल्यो आनी उदकाक वाट मेकळी करून दिली। मस्काच्यो सांगो आमी भाज्ये खातीर वापरतात, पूण त्योच मस्काच्यो सांगो वाडून संवसाराक विक्रम जालो। आके मडगांवांतलो लक्ष्मण उर्फ महेश वागळे हांकां पोरसूं लावपाचो भाज्यो रोवपाचो छंद भुरगेपणांतल्यान आसा। ह्याच छंदाक लागून ताचें नांव आतां संवसारभर पावलां। वागळे हांणी लायिल्ल्या मस्कांक 49 इंचाच्यो म्हणल्यार 124.46 सेंटीमीटर इतल्यो लांब सांगो जाल्यात। कृषी अधिकाऱ्याच्या पंगडान केल्ले पळोवणे उपरांत हो संवसारीक विक्रम आशिल्ल्याचें सिद्ध जालें। ते खातीर इलायट वर्ल्ड रिकॉर्डा कडल्यान तांकां परबी दिवपी पत्र आयलां। बोडगेश्वर देवळांतली फंडपेटी फारयल्ल्या चोरांक खोपोली महाराष्ट्र पुलिसांनी अटक केल्ली। हे चौगाय चोरांक खोपोली महाराष्ट्र पुलिसांनी आतां म्हापशा पुलिसांच्या सुवाधीन केल्यात। तांचे कडल्यान 7 लाख रोख रक्कम, 3 मोबायल आनी कांय स्क्रू ड्रायव्हर जप्त केल्यात।